नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. हांव स्नेहा. आयच्यो सकाळच्यो खबरो बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. फोंड्या पोटवेंचणुकेंत आदलो मंत्री सर्गेस्त रवी नायकाचो चलो रितेश नायकाक भाजपान उमेदवार म्हूण जाहीर केल्ल्यान जाला बरोच बोवाळ. उमेदवारीच्या सर्तीत आशिल्ल्या विश्वनाथ दळवीच्या कार्यकर्त्यांनी उक्तायली नाराजी. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचेर बिरेस्तारा पुण्यातल्या रुबी हॉल क्लिनिक हॉस्पिटलांत यशस्वीपणान जाल्या एंजिओप्लास्टी शस्त्रक्रिया. छातयेंत दुखप जाल्ल्यान मुख्यमंत्र्यान हॉस्पिटलांत केल्ले दाखल. फोंड्या पोटवेंचणुकेच्या फाटभुंयेर भाजप आनी आम आदमी पक्षान आपलो उमेदवार केलो जाहीर. रितेश नायक भाजपाचो उमेदवार जाल्यार गितेश नायक आपाचो उमेदवार. पणजे बॅरिकेड्साचेर लायिल्ले कसिनो होर्डिंग्स उडोवचे काडून सीसीपी आनी येरादारी पुलिसांची ना परवानगी. देखून संबंधितांचेर करची खर कारवाय. पणजेकार पंगडाची मागणी. आता खबरो विस्तारान. पणजे शारांत रस्त्या कुशीकच्या बॅरिकेड्साचेर कसिनोच्यो जायराती दिश्टी पडटात. ह्यो जायराती बेकायदेशीर आसून तांकां पणजी महापालिका वा पुलिसांनी लेगीत परवाने दिवंक ना. तशेंच पणजी महापालिकेक ह्या जायरातींतल्यान एकूय पयसो मेळना. म्हायती हक्क कायद्या खाला पणजेकार अगेन्स्ट कसिनो हांकां ही म्हायती मेळ्ळ्या. ह्या बेकायदेशीर जायरातींचेर कारवाय करपाची मागणी पणजेकार अगेन्स्ट कॅसिनोन केल्या. बॅरिकेडा वयल्यो जायराती सप्तकाभरांत काडून उडोवच्यो. ह्यो जायराती सरकारी यंत्रणांक काडपाक शक्य ना जाल्यार जायराती काडपाक पणजेकार महापालिका मजत करपाक तयार आसा अशेंय तांणी म्हणलें. Ponjekar against casino strongly condemns the taking over of our capital city Panjim by the casino industry. Casinos have occupied prime road space, footpaths and public spaces. Even our view of the river is blocked by the huge casino hoardings and offices on the river promenade. When you enter Panjim, all you see is casino signage everywhere. So basically आम्ही निषेध करता की ही आमची पणजी सिटी आसा ती अख्खे कझिनोन घेतल्या, ऑक्युपाय केला. ते रस्त्यार बॅरिकेडाचेर ॲडवर्टिजमेंट, फुटपाथाचेर तेणी ऑक्युपाय केला. व्हडले व्हडले सायनेजीस आसा. आमी सिटीन एंटर करता आसतना ते सकलाचेर दिसता. मागीर बस स्टँडाचेर आमी अख्खे डिवायडर तेणी कझिनोचे घातला. सो ही सिटी कझिनोची सिटी अशें advertisement करता, ताजेर आमी निषेध करता. No permission has been granted by this office. मागीर दुसरी क्वेश्चन आसलो, revenue collected from the advertisement from casinos of these as on barricades not applicable. म्हणजे की तेणी परमिशन दिवना जाल्यार रेव्हेन्यूय कलेक्ट करूना. मागीर आमी विचारलेले नंबर ऑफ कझिनो advertisement on hoardings and their location for which permission is granted. So response aila, no permission has been granted in view of the suo motu writ petition number 1 of 2007 and public interest litigation writ petition number 32 of 2011 pending before the Honorable High Court of Bombay at Goa. फोंड्या पोटवेंचणुकेच्या फाटभुंयेर भाजप आनी आम आदमी पक्षान आपापलो उमेदवार जाहीर केला. सर्गेस्त मंत्री रवी नायक हाचो चलो रितेश नायकाक भाजपान उमेदवार म्हूण जाहीर केला जाल्यार आपान गितेश नायकाक उमेदवार म्हूण जाहीर केला. मजगतीं मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी रितेश नायकाक परबी भेटयली. तशेंच तांच्या वावराक लागून उदरगत, स्थिरताय आनी बऱ्या प्रशासन हे आमचे घटमूट जातले असो विश्वास मुख्यमंत्र्यान उक्तायलो. त्या संदर्भात मंगल तुम्ही फोंडेचे निवडणुकीबद्दल तुमचे हे जाय. फोंड्या हे नवीन कितले वर्सां फोंड्याचो मतदारसंघ हो सांबाळा, दर्स केला, बऱ्या पद्दतीन काम केलां आनी अचानक ताजें निधन जातकीर एक वेकन्सी तयार जाली. सगळ्या कार्यकर्त्यांची मागणी आशिल्ली की ज्या पद्दतीन रवीन काम करून पार्टीचे उभारणी केली ताज्या चल्याक रितेशाक तिकेट दिवची. हायकमांडानी म्हाका दिसता
सगळ्यांचे म्हणणे आयकून हे करून आज ताजी तिकेट डिक्लेअर केली आसा आनी सगळे जाण कामाक लागतले, काम करतले आनी सीट विजयी करतले. त्या बद्दल दुबाव नाही पण आता हे फॅमिली राज्य बी अशें कितें काय आरोप जावचो ना. फॅमिली राज्याचेर भारतीय जनता पार्टीचो कन्सेप्ट क्लियर आहा. भारतीय पार्टी म्हणटा की जर कोणी तागेलो कोणाचोय रिलेटीव इलेक्शनार जातलो ताणें काम करून आपलें स्थान निर्माण करपाक. काम करना आसतना बेश्टो न्हिदून उठून हाडलो आनी अशें ना. रितेश हो नगराध्यक्ष आशिल्लो, एक्टीव आशिल्लो, बापाचे बरोबर काम करता आनी तशें आसा जाल्यार ताका फॅमिली राज्य ना. फॅमिली राज्य म्हणजे कांय राजकारणाक संबंद ना. ताका धरता हाडटा आनी दवरता अशें आसा जाल्यार ताका हें म्हणपा. जो मनीस काम करता, कार्यकर्ते म्हणटात की ताका दी तिकेट, मागीर पार्टेक आनी ऑप्शन नासता. इकोशीतल्या एका बालवाडीतल्या उज्याच्या प्रकरणात प्रशासनाची धक्को दिवपी गजाल उक्ताडार आयला. ह्या घडणुकीची कितलेशेच दीस जाले FIR दाखल जावंक ना, तशेंच खंयच्याय दुपाविताक अटक जावंक ना. ल्हान भुरग्याच्या सुरक्षेविशीं गंभीर प्रश्न उप्रासतात. जमनीच्या वादाक लागून ही घडणूक घडल्या असो दुबाव आसा. ह्या घडणुकेचेर बेगोबेग खर कारवाय करपाची थळाव्यांनी मागणी केल्या. गोंयांत जाल्ल्या बर्च बाय रोमियो लेन नायट क्लबाची घडणुके उपरांत आता एकोशीच्या एका बालवाडींतल्या जाल्ल्या उज्याच्या घडणुकेक लागून प्रशासनाच्या कामाचेर गंभीर प्रश्न उप्रासल्यात. 6 मार्चाक घडिल्ले घडणुकेत बालवाडींतल्या छप्पर आनी हेर वस्तींनी पेट घेतलो, पूण अजून केस नोंद जावंक ना वा कोणाकूय अटक जावंक ना. जमनीच्या वादाक लागून हो उजो लागला असो दुबाव आसतना प्रशासनान ल्हान भुरग्याच्या सुरक्षेकडेन दुर्लक्ष केला असो आरोप थळाव्यांनी केला. थळाव्यांनी शिक्षण खात्याकडेन आनी पुलिशेकडेन कागाळ करून लेगीत ठोस कारवाय जावंक ना. हे प्रकरण शिक्षण खात्याच्या अधिकार क्षेत्रात आसा अशें सांगून पुलिसांनी फुडले कारवाय करपा खातीर प्रस्ताव धाडला. मजगती पंचनामो नाशिल्ल्यान पुरावे नष्ट जातले असो भंय थळाव्यांनी उक्तायला. या प्रकरणात बेगोबेग FIR दाखल करून गुन्यांवकाराचेर खर कारवाय करची अशी मागणी थळाव्यांनी केला. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. गोंयांतल्या गुन्यांव फाट्यान केल्ल्या व्हड कारवायेक लागून देशभर पातळिल्ल्या ऑनलायन एस्कॉर्ट आनी शिंदळकी वेवसायाचे रॅकेट उक्ते जाला. ह्या संदर्भात 3 आरोपीक अटक केल्या आनी 22 अश्लील वेबसायटी ब्लॉक केल्यात. ह्या रॅकेटाचो मुखेल मास्टरमाइंड कर्नाटकांतलो आसा अशें उक्ताडार आयला. ही केस नेमकी कितें पळोवया हो खाशेलो रिपोर्ट. गोंय गुन्यांव फाटो आनी सोशल मिडिया मॉनिटरिंग सेल हांचे संयुक्त कारवायेंतल्यान एक व्हड प्रकरण उक्ताडार आयला. ऑनलायन एस्कॉर्ट सेवाच्या नांवान देशभरात शिनळकी वेवसाय चलोवपी एक गट पुलिसांनी सोदून काडला. 9 मार्चाक म्हायती तंत्रज्ञान कायदो आनी बायलांचे अश्लील चित्रण आडावप कायद्याच्या कलम 67 खाला गुन्यांव नोंद जाल्लो. या प्रकरणात 22 वेबसायटींचेर बंदी घाल्या. तंत्रीक तपासांतल्यान कर्नाटकांतल्या शिवमोगा हांगच्या नारायणराव हो मुखेल आरोपी आशिल्ल्याचे स्पष्ट जाला. हाचे उपरांत गुन्यांव फाट्याच्या वेगवेगळ्या पंगडांनी गोंयांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांनी सोद कारवाय केल्यो. नेरूल आनी बार्देस धाड घालून नारायणराव, शहबाज खान आनी मंजुनाथ शहशेट्टी ह्या 3 आरोपींक अटक केल्या. या कारवायेत एक लॅपटॉप, 4 मोबायल फोन आनी एस्कॉर्ट वेबसायटी कडेन संबंधित पुरावे जप्त केल्यात. तशेंच आरोपी गुगल पे आनी UPI वरवीं पैशांची अदला बदल करताले अशेंय चौकशेंतल्यान स्पश्ट जाला. हे आरोपी फकत शिनळकी वेवसायांतल्यान मेळिल्ल्या पैशांचेर आपले पोट भरताले अशी माहिती मुखार आयला. हे प्रकरणात अनैतीक मनीस वेव्हार आडावपाच्या कायद्या खाला गुन्यांव नोंद जाला. बंगळुरू, हैदराबाद, चेन्नई, जयपूर, दिल्ली ह्या सारख्या व्हड शारांनी हो रॅकेट चलता अशेंय प्राथमीक चौकशेंतल्यान स्पश्ट जाला. सध्या पुलिसांनी अर्थीक वेव्हाराची पुराय चौकशी करून बळी पडपी बायलांचो सोद घेवपाक सुरवात केल्या. मुखेल आरोपीच्या खात्यात 2.34 लाख रुपया गोठलायल्यात. गोंय गुन्यांव फाट्याची ही एक व्हडली आनी महत्वाची कारवाय अशें मानल्या. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. गोंय शालांत मंडळान 10 फेब्रुवारी ते 27 फेब्रुवारी मजगती घेतिल्ले 12वेचे परीक्षेचो निकाल शेनवार 21 मार्चाक सांजेच्या 5 वरांचेर जाहीर जातलो. ही परीक्षा 20 केंद्राचेर जाल्ली. कला, वाणिज्य, विज्ञान आनी वेवसायीक फाट्यान मेळून 17,283 विद्यार्थ्यांनी ही परीक्षा दिली. परवरेच्या गोंय शालांत मंडळ इमारतींतल्या परिशद घरात सांजेच्या 5 वरांचेर पत्रकार परिशदेत निकाल जाहीर जातलो. तशेंच सगळ्या विद्यालयांक त्यांच्या लग्नाचेर 25 मार्च उपरांत एकवटीत निकाल उपलब्ध जातलो अशें मंडळान कळीत केला.
कितलीशीच वर्सां जाली साळ न्हंयची फक्त सरकारी अधिकारी येवन पळोवणीच करतात, मात अजून मेरेन प्रश्न कांय तडीक लागना. फक्त येवन आश्वासनां दितात आनी लोकांच्या दोळ्याक पानां पुसपाक सोबीतकरण करतात. मात ह्या न्हंयच्या मुळान कितें आसा कोण सोदतलो? न्हंयत व्हांवपी सिवरेज केन्ना बंद जातली? तिडकिले थळावे जाप मागतात. पळयात. हालींच मंत्री सुभाष शिरोडकर आनी बाणावलेचो आमदार साळ न्हंयची पळोवणी करपाक आयिल्ले. मात हे सगळे लोकांच्या दोळ्यांक पानां पुसपाची कामां चल्ल्या. प्रस्न अजून जैसे ते आसा असो आरोप केतन कुडतरकारान केला. हे पळय तूं आतां म्हटलां की आतां इन्स्पेक्शन करता हें करता. आमी खूब पयलीं हें सातत्यान सांगिल्लें आयिल्लें आसा. पळय कशें आसा, एक न्हिदिल्ल्या मनशाक जागो करपाक इजी, पूण न्हिदेची सवंग घेता पळय न्ही, ताका लागोवपाक खंय खूब हें पडटा, त्रास पडटा. तशें हे प्रशासनाचें तशेंच ना. ते येता इन्स्पेक्शन करता वता, ते इन्स्पेक्शनांनी कांय जावपा ना. हांवें परत मुद्दामून सांगता कितें, ह्या सालमध्ये ही सगळी सिवरेज जॉयंट आसा. ही सालमध्ये जी पळय लो लायन एरिया जितली पळय वता मोलावली आनी ती ट्रिटमेंट प्लांटा कडेन पर्यंत तितलेय थंय ती नॉर्थ मेन म्हणटा ती लायन वता. जो पर्यंत ती नॉर्थ मेन लायन जो पर्यंत ती एक्टिवेट जायना तो पर्यंत ताजें कांयच जावपाचें ना. कित्याक नॉर्थ मेन ती जे पर्यंत म्हाका म्हायती, जे पर्यंत म्हाका इन्फॉर्मेशन आसा, जे पर्यंत आमी RBI म्हणून जे पळय इन्फॉर्मेशन घेतलां ताजेर ऑन दॅट बेसिसाचेर सांगता. ही नॉर्थ मेन 3 फेजीजान जाल्ली, A, B आनी C. ती A आनी B आनी पायपलायन घालून दवरल्या, पण ती एक्झिक्युटीव करना. हे सगळे जे सिवरेजीचें उदक आसा हें शेतान वता, ते शेतांतल्यान डायरेक्ट साल नदीन वता. आतां ते थोडेशे थंय ते खारेपाला पुला कडेन ती बरी अशी 2 फुलशी रोयली, ते बारीक पेंट असो मारलो, 4 आमदारान फोटो घातले, ताजेर कांयच जावपाचें ना. ताजेर मुळान कितें आसा, मुळान ती सिवरेजीची सगळी घाण ही ट्रिटमेंट प्लांट पर्यंत पावता ना. बरें, ट्रिटमेंट जी पळय लास्ट फेज जी पळय आसा, जी CCABC जी म्हणटा पळय न्ही, ती लास्ट फेज जी पळय आसा ती लायन घालपाक तुमच्या गव्हर्मेंटा कडेन लँड तरी एक्वायर केल्लो आसा काय ना, तें इम्पॉर्टंट. हें उदक दोळ्याक उदक पुसपाची पळय कामां पर्यंत चालू आसा ती बंद करची. हाजेर तरी ठाम उपाय हाडचो. एका तेंपावयली साश्टीतली लायफलायन आशिल्ली फामाद साळ न्हंय आतां जिवी उरपा खातीर धडपडटा. हे गोमंतक टीव्हीच्या कॅमेऱ्यान दाखयल्ले. ह्या न्हंयत आदी कालवां, तिसऱ्यो, वेगवेगळ्या तरेचे नुस्तें आदी मेळटाले. लोक न्हावपाक लेगीत वयतालो, तशेंच काटाळी घालून रुचीक नुस्तें काडून पोट भरताले. मात आतां ह्या न्हंयत पांय लेगीत घातल्यार कुसतात खंय. हे सगळे सिवरेजीचे सरळ कनेक्शनाक लागून जाला. सरकारान कोट्यांनी खर्च करून न्हंयचे डिसिल्टिंग केल्ले, मात कितें फायदो? मुळांतल्यान प्रस्नच अजून तडीक लागूंक ना जाल्यार न्हंयत डेकोरेशन करून कितें लिपोवपाचो यत्न चल्ला, अशें लेगीत प्रस्नांचो पावस लोकांनी केल्लो. ही न्हंय दुशीत जाल्ल्यान कितल्याशाच लोकांच्या पोटार हावळ आयला, खास करून नुस्तेमाऱ्यांचे, जे रापण मारून आपले तशेंच फामिलीचे पोट भरतात. ह्या न्हंयचेर कितलीशीच पिळगी व्हड जाल्यात, मात आतां प्रस्न उपरासता तो फुडले पिळगेन ह्या न्हंयत ताजे फडफडीत नुस्त्या बदलाक सैम विरोध्यांनी केल्ल्या सिवरेजीच्या बुरश्या उदकान भरिल्ले पळोवपाचे. साळ न्हंयचे हे काळे किट्ट रूप सरकाराक बदलपाक यस येतले व्हय? टेस्ट केल्यार न्हंय प्रदूषित आसा म्हण दाखयता, तरी सारकी मुळांतल्यान कारवाय कित्याक जायना? सरकाराच्या चालीचेर आतां सगळ्यांचीच नदर तिगून आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरांग प्रभू मळकर्णेकार. राज्य सरकारान इलेक्ट्रीक गाडयां खातीर अनुदान दिवप बंद केल्ल्यान इलेक्ट्रीक गाडयांची नोंदणी उणी जाल्या अशें कळटा. अनुदान बंद केल्या उपरांत विक्री उणी जाल्ल्याचे येरादारी खात्यान जारी केल्ल्या अहवालांतल्यान सामकार आयला. पळयात पुराय बातमी. हवेचे प्रदूषण कमी करून राज्यातले पर्यावरण राखपा खातीर राज्य सरकारान 2021 इलेक्ट्रीक गाडयांक चड चालना दिवपाचो निर्णय घेतलो. ह्याच फाटभुंयेर मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान इलेक्ट्रीक गाडयांची विक्री वाडोवपा खातीर गोवा इलेक्ट्रिसिटी मोबिलिटी धोरण चालीक लावन 3 चाकी वाहनां खातीर 40%, दुचाकी वाहनां खातीर 30% आनी 4 चाकी वाहनां खातीर 50% अनुदान दिवपाचो निर्णय घेतलो. हाका लागून 2021 सावन सगळ्या तरेच्या इलेक्ट्रीक गाडयांच्या खरेदी
मुदतीत व्हडा प्रमाणात वाढ जाली. 2021 1099 इलेक्ट्रिक गाडयांची विक्री जाली. 2022 तातूंत 8.3% वाढ जाली. उपरांत हो आंकडो वाडत गेलो. मात 2024 सरकारान अनुदान बंद केल्ल्यान इलेक्ट्रिक गाडयांची विक्री उणी जाली. 2024 11,756 इलेक्ट्रिक गाडयांची विक्री जाली. पूण 2025 तातूंत उणाव जावन हो आंकडो 9,881 इतको जाल्ल्याचे अहवालांतल्या आंकडेवारींतल्यान दिसून येता. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. गोंयांत 24 वरां उदका पुरवण करपाची खात्री सरकारान दिल्या तरी कांय सुवातींनी फक्त कांय वरां खातीरूच नळाचें उदक अजूनय मेळटा. हाका लागून लोकांच्यो कागाळी वाडल्यात. 2022 वर्साची आंकडेवारी पळयल्यार सगळ्यांत चड 2,682 कागाळी साश्टी तालुक्यांतल्यान उदक्या खात्या कडेन नोंद जाल्यात. पळयात पुरात बातमी. सध्या गोंयांत गरमी वाडल्या आणि ह्या गरमेक एक दिसून आयला की गोंयचे उदकाचो सांठो जो आसा तो बिशबिशी कमी जायत. फाटल्या 4 वर्सांचे जर आमी नियाळ घेतलो जाल्यार अशें दिसता की गोंयांत अशे कांय जागे आसात थंय फक्त काय तर 1 वरां, काय तर 2 वरां, काय तर 3 वरां, चडांत 8 वरां दिसाक उदक मेळटा. आणि हे जर पळयलें जाल्यार सगळ्या कांय जर कागाळी खंयच्यो जर आयिल्ल्यो आसात जाल्यार साश्टी तालुक्यांतल्यान सगळ्या कांय चड कागाळी आयिल्ल्यो आसात. आमच्या उदका खात्या कडल्यान जी म्हायती मेळ्ळ्या ती पळयल्यार फाटल्या 4 वर्सांत साश्टी तालुक्यांतल्यान 2,682 कागाळी आयिल्ल्यो आसात. ताका ज्यो उदकाक कनेक्टेड आसात. आनी मेन म्हणजे उदक मदीं मदीं लायट गेल्यान उदक बंद जावप, मागीर कितें कामाक लागून शटडावन जाताक लागून उदक बंद जावप, पायपलायन फुटून बंद जावप किंवा पायपलायन लिकेज जावन बंद जावप, अशे वेगवेगळे कारणां ताचे तुका मेळ्ळ्यात. फकत साश्टीकच न्ही, बार्देजाक तर हे आमचे उदकाचे समस्या आसात त्यो सगळ्या कांय चड आसात. तिसवाडी तालुक्यांत आसात, पेडणे तालुक्यांत आसात, साश्टी तालुक्यांत आसात. साश्टी तालुक्यांतले फकत एक मडगांव आनी 4-5 जर गांव सोडले जाल्यार इतली उदकाची टंचाई जाणवता. आनी ताका लागून सद्याक लोक बेजार जाल्ले आसात. आनी आमी जी म्हायती दितात ती जर पळयली जाल्यार ही आमची म्हायती न्ही किंवा आयकयिल्ली म्हायती, ही विधानसभेक आयिल्ली म्हायती. विधानसभेच्या उतरांतल्यान जी म्हायती आसा ती फुडें आयिल्ली आसा. हे जर पळयलें जाल्यार सद्याक गोंयचे उदकाचें वातावरण, पिवपाच्या उदकाचें वातावरण गंभीर आसा अशें म्हणप समाजांतलें. गोमंतक टीव्ही खातीर सुशांत गोवळकार, मडगांव साकून. घरगुती गॅस सिलिंडराचो उणाव ना देखून लोकांनी हुस्को करचो न्हय अशें मंत्री दिगंबर कामत सांगता. घरगुती गॅस सिलिंडराचो उणाव ना, मात व्यावसायिक गॅस सिलिंडराचेर सध्या कांय निर्बंध आसात. ह्या विशीं सरकार बेगीनूच उपाय करतले अशेंय मंत्री कामत हांणी सांगलें. मजगतीं कांय लोक प्री बुकींग करिनासतना गॅस कार्यालयात सामकार गरजे भायर गर्दी करतात. हाका लागून एजन्सीक गॅस सिलिंडर वांटप कठीण जायत आसा अशें मंत्री कामत हांणी सांगलें. आयकात. गॅस सिलिंडराचेर कॅटेगरिकल स्टेटमेंट मुख्यमंत्र्यान केला की डॉमेस्टिकाक प्रॉब्लेम ना. लोक एक्सायट जावन कित्याक कितें करतात, काल तुमकडे एक गाडी हाडयली, आतां जे बुकींग करत ना ते येता आनी गाडी हाडयता, ते येता आनी सिलिंडर म्हाका. हें सारकें न्ही. तुमी रजिस्टर करा, डिलिव्हरी कोण दिवपाचे आहा ते डिलिव्हरी दितले. मदींच कोण तरी येता, मदीं रस्त्यार हाडटा, आपल्याक सिलिंडर दी म्हणटा, अशें जावपा ना. ताका बेसीस तांणी ते हें म्हणटात. आतां कमर्शियलांक तांणी म्हटलां कमर्शियलाचेर मातशे रिस्ट्रिक्शन्स आहा. एक 2-3 दिसां भितर कमर्शियलाचेर आमकां क्लियर कट पॉलिसी सेंट्रल गव्हर्मेंटाची कळटली. टुरिझमाचेर एफेक्ट जातलो न्ही सर? अजून पर्यंत काय ना.
हावड़ा ते कडेन जेवपाक गेलो ते लोक येतात लोकांक गोंयांक गोंयांक येवपी लोक आहा ते व्हडले ना आनी तांणी सगळ्यांनी आतां हॉटेलवाल्यांनी इंडक्शन यूज करपाक प्रॉमिस केला. पोकळ टोटली त्यांनी बंदच केला. बंदच केला पोकळ. कोणे गोडेकर म्हणटा ते अमय सिलेंडर दिवपाचें ताणी तुका अशें कोण तुका जर मारामारी करपाक लागली आनी करपाक जाल्यार कोण सप्लाय करता? सप्लाय करपाक पुलीस प्रोटेक्शन दिवचें. तियामा नवी मुड्डी वाठारात बेकायदेशीर बांदकामाक लागून मुखेल रस्तो बंद जाल्ल्यान थळाव्याक त्रास सोंसचे पडटा. ह्या विशीं थळाव्यांनी शेल्डे पंचायती सामकार 3 दीस जाले आंदोलन सुरूच दवरला. आमचो रस्तो आमकां जाय अशें म्हणीत लोकांनी निदर्शनां चालू दवरल्यात. पळयात पुराय बातमी. नवी मड्डी तिळामळ वाठारांतल्या सर्वे नंबर 25/13 बेकायदेशीर बांदकामाक लागून मुखेल रस्तो बंद जाल्ल्यान थळाव्यांनी शेल्डे पंचायती सामकार आंदोलन सुरू दवरला. बिरेस्तारा ह्या आंदोलनाचो 3रो दीस. रस्तो आडवल्ल्यान लोकांक यो वच करपाक बरेच त्रास जातात. ह्या बेकायदेशीर बांदकामाक लागून गांवांत वचपाक आशिल्लो एकूच रस्तो बंद जाला. आमचो रस्तो आमकां जाय अशें म्हणीत थळाव्यांनी आंदोलन सुरूच दवरला. आमच्या घराकडे वचपाक आमकां परतून रस्तो सुरू करचो अशी मागणी थळाव्यांनी लावन धरल्या. मजगतीं आमचो बांदकामाक विरोध ना, पूण संबंदीत बिल्डरान उदरगतीचें काम हातीन घेवच्या पयलीं रस्त्याची योग्य सोय करून दिवची अशें थळाव्यांचें म्हणणें. आयची सान बरी सुरवात जावपाक जाय, पूण आयज आमगेली सुरवात प्रोटेस्टाची जाल्या. डे 3 प्रोटेस्ट इतल्या लागून कितें आमकां हे 70 हावजीस 70 सेल डीड लोकां हे एसटी लोकां वचपा वाट ब्लॉक केल्या हे बिल्डरान इन सर्वे नंबर 25/13 आनी हे आमी शेल्डे पंचायत कुर्चोरे कॉन्स्टिट्युएन्सी पडटा. सो आमगे एकूच डिमांड कितें आमकां रोड दिवचो मागीर तेगे बिल्डींग स्टार्ट करचें. पूण तो बिल्डर आहा तो ना रोड दिवपा ना अशें म्हूण दाखयता आनी आपणे बिल्डींग कंप्लीट करपाक वयता. आनी हेका आमी पंचायती रिक्वेस्ट केलो टील आमगे रोड जावपा पासून त्या बिल्डराक सांग ते बिल्डींग स्टार्ट कोनाका वो कंप्लीट कोनाका, पूण आमगे रोड पयल कोन्न दी. पूण आतां आजू पासून आमची पंचायत आमचे सांगाता ना दिसता. काल पासून डेप्युटी कलेक्टर आमची मिटींग जाली, BDO आशिल्लो, सेक्रेटरी आशिल्ली, आमी विलेजर आशिल्ले प्लस ओनर आनी बिल्डर आशिल्लो. तांकां एकूच सजेशन दिलां हो मॅटर आहा तो आमी तांकां सजेशन दिलें कितकोन करया कितें एटलिस्ट हें करया म्हणून. पूण आतां तेमी डेप्युटी कलेक्टरान BDOन ताका सजेस्ट केला हो मॅटर आहा तो आयदर तांकां सांगला सेक्रेटरी आयदर तूं विलेजरा बरोबर राव तेंगेलो इश्यू आहा तो सॉल्व करपाक नाल्यार बिल्डरा बरोबर राव. आयदर वन थिंग ते डिसिजन आहा सेक्रेटरीचेर पंचायत सेक्रेटरीचेर. हो स्ट्रायक केला कित्याक आमकां खूंय वचपाक वाट ना ताका लागून आमी चिंतलां हो पिसफूल स्ट्रायक वतले तांकां होगोत रियलायज करपाक दॅट तुमी म्हाज्या रॉंग कोताय कित्याक इतले एसटी लोकांची एट्रॉसिटी इतले लोक आहा हिंगा एट्रॉसिटी म्हणजे तांकां त्रास कोताय सारके बेजीक रायट्स दिना. से आमकां आनी ऑप्शन ना कंटिन्यू दवरपाचें कित्याक आमी कोणा कोर्टां पासून ही केस चालू आहा डिस्ट्रिक्ट कोर्टां 23 आमी फायल केल्ली. आमी पंचायती रिक्वेस्ट केल्लो एटलिस्ट तुमी आमकां जस्टीस दिवपाक शकनाय जाल्यार एटलिस्ट हो कोर्ट मॅटर काबार जावपासून रावाय आनी मागीर तुमगे डिसिजन आहा तें घे म्हणून. सो इना हेच ती आतां घेवपाक सोदताय डिसिजन. आतां कित्या लागून घेवपाक सोदताय तें खबर ना. आज हो 3रो दीस आनी लोक घर हिंग बसले ही रावता हिंगा 4 पिढी सोल हेंकां आज रस्तो मेळना जाल्यार ती कितें कोतली खूंय सो वयतली सांगे सो वयतली. हांव कितें म्हणटा मातशें मागणें पंचायती मातशें हेल्प करया हे लोकांक. आमची एसटी लोक ही कोण भायर इमिग्रेट लोक न्ही हिंगाची ती आनी तुमी हांकां हेल्प करना कोण हेल्प करतले. तेमगे घर आहाय ती तेम घेयलो आहा पयशे घेवन ती भायली न्ही. हांव मागता की पंचायत हितून मातशें इनवॉल्व करून हेल्प कराय कित्याक एवरीथींग तेमकां आहा तें लिगल आहा. त्या बिल्डींग बांदिला त्या बिल्डींग बांदिला रस्तो आमच्या पब्लिका म्हणून तें बरोवन दिवपाक जाता दी म्हणून सांगता आमी पब्लीक आमकां कित्याक त्रास करता जाय सारे. तूं रस्तो पयलीसान आसलो होय रस्तो पयलीसान आसलो. सो आतां कितें म्हणटा तुमकां आमकां रस्तो दिना म्हणटा त्या पब्लिकाक. आमदार बी मेळ्ळो तुमकां घेवन आमकां मेळ्ळो आमदार. त्या बारीक लोकांक तुमकां म्हाजी म्हूण सुचो दिसनाय कागद दिसना. ह्याच गांवांत किल्लो आनी ह्याच गांवांत जावन तुमी आमकां रस्तो ना म्हणून भाटकार सांगता. भाटकाराक कारण कितें भाटकारान जाल्यार आमकां मेजून दिवपा न्हू नाल्यार आमगे पेपर डिलीट करपा न्हू तेणी.
त्यांनी आमकां पिशा घालेन त्यांनी वयचे आडेशे दोळे आसून आमचे दोळ्यान टाकले आमच्या पिडके कापार आम व्हरपा जाले आतां आमच्या भुरग्यांचे भुरगे आहाय आनी आमचे भुरगे आहाय ते हुंच्यान वचपाचें व्हड प्लॅनाचेर वचपाचें का भाटकां तकलेच्यान वचपाचें तें आमकां कळोंक जाय सदां आमी बसली बाबा आमकां कोण खातलो कोण बसतलो आमचे पोट आमी कितकोन जेयतली. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर भीमा पाटील. गोंयकारांचो मोग भाजप पक्ष प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आणि पक्षाच्या हेर फुडाऱ्यांच्या विश्वासाक लागून आपूण मुख्यमंत्री पदाची 7 वर्सां पुराय करपाक शकलो. या काळात जायती कामां आणि सकारात्मक बदल हाडपाक शकलो अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. म्हजें घर, मुणकार घर आणि शेतकी संरक्षण कायदो फुडाराक लोकांक फायदेशीर थारतलो अशेंय मुख्यमंत्री सावंतान सांगलें. मजगतीं मुख्यमंत्री पदाची 7 वर्सां पुराय केल्ल्यान मुख्यमंत्री सावंताक सांखळी लोकांनी परबी भेटयली. गोवेकारांच्या आशीर्वादाने आणि माझ्या भारतीय जनता पार्टीच्या सर्वस्व नेतृत्व माननीय प्रधानमंत्री मोदीजीपासून बाकी सगळ्यांच्या आशीर्वादाने गेली 7 वर्ष लोकांची सेवा करण्याचा योग मला मिळाला आणि ही सेवा करत असताना गोव्यामध्ये एक इन्फ्रास्ट्रक्चर बदल, ह्युमन रिसोर्स बदल हा खूप मोठ्या प्रमाणामध्ये मी करू शकलो हे मला समाधान आहे. आणि हे सगळं करत असताना सुद्धा दिव्यांगासाठी प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र जे गोवा मेडिकल कॉलेजमध्ये आम्ही सुरू केलं, स्पायनल रिहॅब सेंटर जे केशव सेवा साधना आपला बांबोळी या ठिकाणी सुरू केलं. हे तर मी म्हणेन, कारण कदाचित या उपक्रमाबद्दल गोव्यातील तमाम लोकांना माहिती नसेल, पण स्पायनल रिहॅब सेंटर जे बांबोळीच्या केशव सेवा साधना या सेंटरमध्ये जे सुरू केलं हे दुर्मिळ केंद्र आहे ज्यामध्ये ज्याची स्पायनल रिहॅब ज्यांना लागतोय त्यासाठी ट्रीटमेंट घेणं खूप महत्त्वाचं आहे. हे फ्री ऑफ कॉस्ट दिव्यांग इक्विपमेंट देणारंही केंद्र आहे, त्यामुळे बऱ्याच लोकांना या गोष्टीबद्दलही माहिती नाही आहे. आणि हे सगळं करत असताना मी सातत्याने म्हणतोय की गोव्यातील गरीब लोकांच्या चेहऱ्यावरचं हास्य तसंच ठेवण्यासाठी वेगवेगळे रिफॉर्म्स आणले. त्यामध्ये माझे घर, त्यामधील मुलकाराचे घर आणि त्याचमधील ॲग्रिकल्चर प्रोटेक्शन ॲक्ट या गोष्टी माझ्यासाठी खूप खूप महत्त्वाच्या आहेत. मी त्याचा उल्लेख आजच्या छोट्याखानी कार्यक्रमामध्ये एवढ्यासाठी केला कारण पुढचं वर्ष या सगळ्या गोष्टींना ते बळ देणारं असणार आहे की माझं घर, मुलकाराचा घर आणि ॲग्रिकल्चर ॲक्ट या सर्वांना फायदा गोव्यातील तमाम गोमंतकीय जनतेला व्हावं ही माझी इच्छा आहे. सकाळचे खबरो बुलेटिन हांगा सोंपता. हांव स्नेहा तुमचो निरोप घेता. अशेच अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्ल्या कार्यावळी खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. This is Dr. Pandeshji. So everyone wants to have an Korean glass skin appearance. But skin is not just about the upper superficial part. It usually reflects your internal health. A glowing skin is a mirror to your good internal health. So what can we do to have a good glowing skin? Now in Vijay Hospital, we are starting a specialized skincare center with the help of Dr. Ankita Topdesai and Dr. Manish Patel, who will help to achieve your skin of your dreams. थोड़ा ब्राइट और थोड़ा, इससे भी ब्राइट होगा आपका फ्यूचर अगर आप चुनते हो पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात.